गोय हे पर्यटन थळ, पूण पर्यटन थळार पर्यटकांचो येवकार कोयरान जाता म्हणपाक गतिताय जावची ना। स्वच्छ भारत आनी नितळ गोय एक वेगळीच काणी सांगतात। नितळ राज्य म्हणपी ह्या गोंयांत कोयराचे संकश्ट वयर सरपाक लागला। सरकार रस्तो रुंदीकरण करता, पूण थंय लेगीत कोयर पळोवपाक मेळटा। आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावतान रस्त्यार उडयल्ल्या कोयराच्या पोटल्यांची काणी मुखार हाडला, पळयात। आज जो हायवे आसात या रोड आसात हे सद्याक गार्बेजीचे हब जाले कडेन आसा आनी गार्बेज उडोवपाचे सद्या रोड जाले कडेन आसात। सरकार रोड जाय म्हणून बरे बरे रोड करता, पूण ह्या रोडाचेर आमी कितें पळयतात, ह्यो गार्बेजीच्यो पोटली पळयतात। आनी ह्यो गार्बेजी पोटली करता कोण? आमीच करतात, लोकूच करतात। जे लोक भाड्यानी रावतात, जे लोक फ्लॅटांनी रावतात, जे लोक जे आसात हे हॉटेल चलयतात या आनी कितें चलयतात, कसलें शॉप चलयतात, केस मारपाची दर, कोंबयांचे दर, जे कोण चिकन ते मारून लोकांक सप्लाय करता, हे लोक जे आसात हे आतां हांगा उडोवपा लागले कडेन आसा। तेंके जालें कितें आतां संवय जाले कडेन आसा की हाडलो रस्तो मेळ म्हणटा रस्त्यार उडयलो पब्लीक रोड। हांगा पब्लीक रोडाचेर हांगा उडयल्यार कितें जाता हें कळटा जाल्यार हांगा जी ऑथॉरिटी आसा, पंचायत म्हणा या म्युन्सिपालिटी म्हणा या बाकीची ह्या ऑथॉरिटीन सद्याक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय। आनी हे न घेतले कारणान हे अशें करून लोकांक फाव जाला आनीक लोक हाडून उडयता हांगा जेन्ना पंचायत या म्युन्सिपालिटी परमिशन जेन्ना तांकां दिता तेंचो जे कसली शॉप दितात तेंची गार्बेज खंय उडयतले, कितें उडय हें पयलीं पळोवपाक जाय आसता, पूण हें कांयच पळयना। उडले सुटले काडले, परमिशन काडले आनी दिले। आतां हे कित्याक परमिशन दिता म्हण तें कांय खबर ना आनी कशें करून दितात तेंय कांय खबर ना। म्हणटरे फक्त शॉप घेतले म्हणटरे जालें, हांगा खंय तरी स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय। हांगा लोकांनी पंचायत आनी हे आसा ते डोर डोर करतात, तेंचे फुड्यान कितें दितात, सगल्यो पोटल्यो ह्या पोटल्यांक कितें आसा म्हूण कळटा, कोणाक खबर ना ह्या पोटल्यांक कितें आसा म्हूण तें। म्हणून आमी मागतात की आतां तुमी पळयात, आतां हो कोलवा रोड आसा, हांगच्यान जर तुमी हो कोलवा रोडार जाले, दुसरे तुमी पळयतात की जो बायपास रोड काडले कडेन NH 66 आनी वेस्टर्न बायपास तेजेर पयल्या पळोवपाचें ना, थंय सगळी गार्बेज। तूं जर दवरले रोडा गेलो थंय पळयल्यार थंय गार्बेज, म्हणजे वयत थंय गार्बेज जाले कडेन आसा। आनी ह्या गार्बेजीचो हो नरकासूर सद्या काबार करपाक जायना। सरकार कितलीशे हें हाडटा, मेशीन हाडटा, हें करता की गार्बेज प्रश्न सॉल्व करता, म्हणून हो सॉल्व जावपाचो पळयना, हो वाडत गेले कडेन आसा। आतां हांगा उपाय म्हणल्यार हांगा CCTV कॅमेरा बसोवपाचे, जे खंय आसा तितले CCTV बसोवपाचे आनी जे कोण उडयतात तांकां फायन मारपाना, तांकां खंय तरी बंदखण आसपा जाय आनी तेन्ना बंदखण पडल्यारच हांगा हें सुदारतलें, ना जाल्यार लोकूय सुदारपाना। लोक आपलो कोयर रस्त्यार उडयतात, हाका लागून रस्त्यार बरीच घाणीघुट्टांनी सोंसची पडटा। रस्त्याचेर कोयर उडोवपी लोकांक धरप आनी तांकां दंड घालप हे कांय वेळार जाताना लेगीत पळोवपाक मेळटा, पूण परिस्थितीत बदल जाल्लो मात दिसना। हाका खरो जापसालदार कोण? स्वता जापसालदारकी न घेवपी लोक काय खर कायद्याचो उणाव? विचार करपा सारकी गजाल। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।